तो 80 मिटराचे सकयल जायना आणि तुम्ही आमकां सांगता 25 मिटराचेर करतले ही फोटिंगपणां आमचे कडेन करूं नाका आमी न्यूज गोंयकार। बोमाच्या लोकांक एमपी विरयाटो खातीर आशेचे नवे किरण। बोमा रस्तो रुंदी प्रकरण बरेच गाजिल्ले। हो रस्तो रुंद केल्या लोकांची घरां तशेंच देवळाक लेगीत मार बसतलो म्हूण लोकांनी आंदोलनां केल्ली। त्या वेळार कांय जाणांक अटक लेगीत जाल्ली। ह्याच संबंधान लोकांचे कितें मत आसा आनी लोकांक कितें जाय ते जाणून घेवपाक खुद्द एमपी विरयाटो फर्नांडीस तशेंच काँग्रेस स्टेट प्रेसिडेंट अमित पाटकर हे स्वता गेल्ले। लोकांकडेन उलोवन तांचे प्रश्न जाणून घेवन आपूण ह्या रस्त्याचो मुद्दो केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांच्या लागीं मांडटलो तशेंच रस्तो रुंदीकरण न करता बायपास बांदपाचो विचार मुखार करतलो अशें उतर एमपीन लोकांक दिलां। हाच्यान पयलीं 2010 लेगीत असोच प्रस्ताव मुखार आयिल्लो। त्या वेळार लोकांनी विरोध केल्ल्या कारणान तो प्रस्ताव फाटी घेतिल्लो। रिजनल प्लॅनार दाखयल्ल्या प्रमाण बायपास रोड हो खंयच्याच वाठाराक त्रास करपाक नाशिल्लो। मात सरकारान अचानक प्लॅन बदलला अशें स्थायिकांचें म्हणणें। नशिबान आमकां जी लाभल्यात ती जर आमकां राखोवंक कळना आनी आमचो आमदार जर हांगाच घालया म्हणटा हेजे सारके दुर्दैवी गोश्टूच आनीक ना पळोवंक। आयज खंय तरी तेणें हें पळोवंक जाय आसलें बाबा आपूण घालता आसतना थंय आनीक देवळां आसा लोक आसा बाबा तितूंतल्यान गेल्या उपरांत तो नॅशनल हायवे आनी दुसरी गोश्ट म्हटल्यार बेळगावी पणजे जो हायवे आसलो नोटिफिकेशन येता आसतना आमकां ऑगस्टान येयले NH4 म्हणून आनी आतां तो इंटरनल चेंज जाला आनी हैदराबाद हे 748 हायवे जाला एक्सप्रेस हायवे तो 80 मिटराचे सकयल जायना आनी तुमी आमकां सांगता 25 मिटराचेर करतले म्हणून ही फोटिंगपणां आमचे कडेन करूं नाका आमी न्यूज गोंयकार। आमी बायलांक झोपडे बांदूंक ना। आयज जर 600 कोटी तुमी पर्वरी सारक्या गांवांत घालता आनी आमकां 10 कोटी हांगासर हो आमचेर नाइंसाफ कित्याक जाता? आमी लोक न्हू आमी 100-200 वर्सां हांगा जगोन येयल्ले लोक हे आमी हांगा न्हीज आनी ही जी पर्वरीची सिटी जाली आमी वायट म्हणना तांकां 91 तयार जाला तुमी जाणा आसतले सगळे आनी जे लोक हांगा पोर्तुगेज टायमारसून उबे आसा तांकां 10 लाखांनी 10 कोटींनी तुमी काबार करून करता म्हणजे हेजो अर्थ जाला आमचो आमदार खंय तरी फेल वयता हेजेर आमदारान खरें म्हणजे आमचे धरपाक जाय हांगासर गोवोरमेंटा कडेन ही आमचे हें कित्याक जाता इनजस्टीस कित्याक जाता। आनी आयज आमकां कळोन जेन्ना कॅप्टन सर गडकरी सरा कडेन उलयलो तेन्ना ते कळोन येयलें की तेजे कडेन पर्यंत पावोंकूच ना कित्याक म्हणून म्हणजे हे गोंयच्या गोंयांत दामता म्हणजे हांकां कितें तरी हेंचो स्पेशल एजेंडा आसा हे गांवाच्या बद्दल हो रस्तो एक निमित्त जावन आसा। आयज जेन्ना आमी ते फायली कडेन पावले पळय लँड सर्वेन तुमकां सांगलां हांवें जे लँड सर्वेन जी फायल तयार जाल्या पळय तेजेर सगळें कितें दाखयता। आयज हांव बोमकारांकूय एक सांगूंक सोदता तुमी विश्वास धरा की ना धरा जर तर आयज आमी फाटीं रावले ह्या विशयाचेर आनी हे राजकारण्यांक बळी पडले जाल्यार आमच्या फुडल्या येणाऱ्या पिळगेक कोणाक घालतले कित्याक ह्या सरकाराच्या फोटिंगपणाक लागून कित्याक आमी पळयली कितली फोटिंगपणां केली। जर तर आमी कितें जे प्रपोज करता फुडें जाल्यार हे सरकारान आमच्या समोर येवन आमी जे उलयता पळय ते फोट आसा ते लोकां समोर मांडचे आमी समर्थ आसा तुमी जे करता पळय न्हू तितली ही फोटिंगपणां म्हणून कित्याक ज्यो गोश्टीचेर तुमी काला फायल तयार केल्या पळय तितून सगळी फोटिंगपणां आसा खंयची दाखोवंक ती हांव दाखोवंक शकता। जर तर 4थें सेक्शन सोडून 5वें सेक्शन जर लागलें जाल्यार हे बॉम्ब काबार जाले म्हणून समजपाचें। आयज जर उठले ना जाल्यार दुसरे मोपा जातले हांगासर जशे मोपाचे लोक रडटा तशें आमकां रडचें पडटलें। आयज एकवटान आमदार म्हणजे राजकारण सायडीक दवरून आमचो गांव आयज म्हाका दुर्दैवी दिसता कित्याक हे पवित्र स्थान महादेव सातेरी सती देवस्थान तो मारू देवस्थान असले स्थान जेन्ना हे लोकांक लाभलां आनी हे राजकारणाच्या हातीन जर आमी हे सोंपयले हे राजकारणी कितले तेंप आसतले 5 वर्सांचो तांचो कार्यकाळ मागीर कोणाक सोदूंक वयतले प्रत्येक मनशाक जे काबा कमिटीन आसा ते थोडेशे 5-6 जाण मनशांकूय खबर आहा हांगा ऑलरेडी बायपास जाल्लो आनी तो कोणा खातीर हांगासर परतो रस्तो येयलो ते लोकांक खबर आसा ते सीएमाकूय खबर आसा हो सीएम कित्याक मूग गिळून वग्गी आसा हें आमकां कळना हेणें खंय तरी आयज भोमकारांक न्याय दिवचो पडटलो आनी ते खोर्लेकारांक आनी जेन्ना कुंकळे सारक्या गांवांत जेन्ना बायपास जाता 8.5 किलोमिटर आनी जर भोमान जो 2 किलोमिटर रस्तो आसा ते थंय न्याय दिवंक मेळना जाल्यार ही भोमकाराची दुर्दैवी गोश्ट। तुमी आत्तां म्हणला सरकारान थोडे बरे लोक आहा ते तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आहा कशें कित्याक सरकारांचें कशें आसना तूं पयलीं पर्रीकर आसतना आतां जेन्ना पर्रीकर गेलो पळय त्या लोकांचो होल्डूच गेलो। आयज गोंयकार
त्रासान पडले हेजे कारण कितें जाणा तूं, जे लोक त्या सरकारान गेल्या पळय तेंचेर हेंचो कंट्रोल ना. पयलीं गाबा कमिटी आनी तो परिकार कंट्रोल करतालो एकदा, आयज तो कंट्रोल हेंचेर गेला. हो कंट्रोल आयज ह्या सीएमा कडेन ना. जर तर ह्या सीएमा कडेन आयज तो कंट्रोल आसलो जाल्यार आयज खंय तरी ह्या लोकांक न्याय मेळटलो आसलो. हे कित्याक इतलो लोकांक इतलो हुस्को कित्याक जाला? जी घरांनी ती रावतात, जी हांगा देवळां आसा इतल्या वर्सांची, आमी आतां पयल्या रोईण आसा विच इज हंड्रेड्स ऑफ इयर्स ओल्ड. हे एका धपक्यान तुमी वेता. दीस इज आवर कल्चर, संस्कृती, आमचे रिलिजियस प्लेसीस आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. जाल्यार म्हाका दिसता खंय ना खंय हो सरकार हेज बिकम इनह्युमन, इनसेन्सिटीव. जेन्ना 2010 जशें तुमी आतां आयकलां, 2010 नॅशनल हायवे टीम जेन्ना आयिल्ली आनी तांणी हो प्रोजेक्ट जो पळय आशिल्लो ओरिजिनल प्लॅन ड्रॉप केलो टू सेव द हावजीस. आनी तेन्नाच तो रिजनल प्लॅन जातालो, तुमकां खबर आसा. आनी ते रिजनल प्लॅनान तांणी बायपास दाखयलो. तेन्ना काँग्रेस सरकार आशिल्लो, बायपास दाखयला. तो बायपास करपाक कितें जालां? हे सगळें सेव जातलें. सो ही आमी केस टेकअप करता आनी सेंटरा कडेन स्पेशली श्री नितीन गडकरी, ताका खूब जाण थंय मानता, इवन ऑपोजिशन पार्टीज ताका मानता की तो सेन्सिटीव म्हूण. असले जेन्ना लोकांचे इश्यूज आसता, स्पेशली सेवींग होम्स, हावजीस, कल्चर, टेम्पल्स, तो व्हेरी सेन्सिटीव. आनी म्हाका एक आशा आसा ही हांव तांच्या फुड्यान व्हरतलो, एक्सप्लेन करतलो लोकांक जो हुस्को जाला तो. आनी म्हाका दिसता तो पॉझिटिव्हली हें घेवपाक जाय आनी देवाचो आशिर्वादूय तांचेर आसतलो. सो हे हांव लोकांक, आमच्या लोकांक सगळ्यांक प्रॉमिस करता, आमी हो इशू व्हरतले. Mr. Fernandez, apart from taking up the issue with Mr. Gadkari, will you raise the issue in the parliament? Because it has to go like nationwide. It cannot be restricted only to the union minister. So, See, he is the minister for whole India. But if it is taken in the parliament, I mean, पार्लमेंटान आमी केन्ना इश्यू करता, रेज करता, जेन्ना देर इज नो होप, इट हॅज टू बी एम्प्लिफाईड. बट इन केस जेन्ना मिनिस्टर फॉर रोड ट्रान्सपोर्ट तो तर एग्री जाता जाल्यार वेल एंड गूड. आमची घरां, आमची टेम्पलां सगळीं सेफ जाली न्ही. मागीर तो आनी वयर इश्यू करपाची गरज ना, ताणें तर सेफ केली ना जाल्यार एट दॅट हायेस्ट लेवल आय वील ऑल्सो टेक इट अप विथ अ काँग्रेस पार्टी थंयच. आनी हो राज्यसभानूय रेस करपाक आमी रिक्वेस्ट करतले आमचे पार्टयेन.